म्हजें नांव क्रिस्टल। हांव गांवांत कोक्कडाची प्रस्तुत मंगळूर म्हजें काम करन आसा। हांव हो जागो फाटल्या 5-6 वर्सां हांव जाणा। फाटल्या 5 वर्सां हांव केदार सकट हांव फ्री आसा त्या दाडा ह्या जाग्याक येवन भेट दिता। ह्या जाग्याचें विशेशपण कितें म्हळ्यार हांगासर सकट धर्माचे लोक येतात। तशेंच मोतीक समाधान मेळचो जागो कोड्याळ हांव सोदचो तर म्हाका म्हण येता दॅट इज इन्फंट जीजस श्रायन। सो आतां ह्या दिसांनी हांगासर नोवेन चलून आसा आनी थोड्याच दिसांनी हांगासर बाळका जेजूचें फेस्त आचरण करचार आमी आसा। तशें आसता हांवें पयलें एक प्रतीक इरादो मागिल्लो आनी बाळका जेजून म्हाका ताच्या बेसांवांनी भरलें आनी म्हजो इरादो म्हाका बेसांवा रुपार मेळ्ळो। देखून ताका अर्गां दिवंक आनी ताची सेवा करूंक म्हाका मस्त मन आसलें। देखून हांव ह्या फेस्ता टायमार हांगासर वॉलंटियर जावन वावर करूंक हांगासर आयल्या। तशेंच हांव उलो दिता तुमी सगळ्या हांगासर आसात हांगा नोवेना सलून आसात। देखून तुमी हांगासर येवचें आनी बाळका जेजूचें विस्तार बेसांवां तुमच्या जिवनांत तुमी घेवची। म्हाका मागिल्लो उपकार म्हाका मेळ्ळा। देखून हांव परत हांगासर येवन देवाक अर्गां दिता आसतना आनी परत म्हजी तेसांवां हांव जेजू मुखार दवरीत आसतना खंडीत जावन तो म्हाका म्हज्या जिवितांत आशिर्वादांनी भरतलो म्हणलो भरवसो म्हाका आसा। देखून तुमकां हांव उलो दिता तुमी सबार जाणां सबार संख्येन हांगासर येया आनी बाळका जेजूचे आशिर्वाद घेया।